माझ्या भावानी भयणाने म्हजें नांव आसा बलवीन तुकाराम मालवणकर. आयज इतकेंच सांगूंक सोदतां, हांवें इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून फॉर्म भरलेलें. आयज आमकां ही निशाणी गावपाक आमकां अशे त्रास जाले, कित्याक जो मेरेन आमकां जे निशाणी गावना तो मेरेन आमी तुमच्या दारान कांयच सांगूंक शकले ना आनी कितेंच उलोवंक शकले ना. इतकें मागता तुमचे कडेन. आमकां ही काल सांजची जी ही दिल्ली आहा आमकां निशाणी, त्या प्रमाणे आयज आमी ही छापपाक दिल्ली आहा आनी आयज छापून जावन 4 दिसांनी आमी तुमच्या दारार पावोवंक शकना. तरी आसतना आमी तुमच्या दारार पावता पळय तितकी आमी कोशिश करतले. आनी जर तुमच्या दारार सुद्दां पावना जाल्यार ही निशाणी पळय इमान प्लॅन हेजेर तुमचो शिक्को मारपाचो आनी म्हाका निवडून हाडपाचो मागता. म्हज्या वेर्ला, काणकां, आसगांव, अंजुना, वादे, वागातोर अशें ह्या सगळ्यां कडेन मागता, हात जोडून मागता की तुमी जर तुमच्या दारार पावना जाल्यार म्हाका माफ करचो आनी चुकान आसतना तुमचो शिक्को ह्या इमानाचेर मारचो 20 तारखेक आनी 25 तारखेक तुमी म्हाका व्हड कसांनी निवडून हाडलो म्हणून आमचो तुमचो विजय. आनी ही जीत म्हाजी आसची ना, ही जीत तुमची जनतेची आसतली. चडांत चड तुमचो उपकार जातलो, मरेपर्यंत तुमचो उपकारी आसतलो म्हणून तुमकां जनते कडेन सांगता. एक म्हाजी हांव तुमचे कडेन उपकार करना, तुमचो आशिर्वाद हीच म्हाजी जीत आनी म्हाजी जीत ही तुमची जीत. ही सगळ्यांक व्हडल्यांची व्हडली जीत ही तुमची आहा. तरी आसतना पुन्हा अनेकदा तुमचे कडेन हात जोडून मागता की तुमी चुकलो जाल्यार म्हाका माफ करचो आनी तुमचो शिक्को 20 तारखेक ह्या इमानान मारचो आनी वयर हाडचो. इतकेच म्हाजी तुमकां सांगपाची आहा. जी फुडलें कितें आहा, जेन्ना आमी ते तुमी आमकां जैत केल्यात आनी आमकां विजयी केले जाल्यार फुडलें कितें आहा पळय तें आमी पूर्ण करतले. देव बरें करूं.